जेजू मोगळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसोड बोंदारा आराधन तुका मोगाच्या भवानी बहिणी उंड्या रुपार तो लिपोन आसा तसो दैवीक सांगत आमकां वांटून आसा मोगाच्यानो परत आज ह्या पवित्र घडये आमचे खातीर तो आसा आमकां हर एकल्यागे वळखाता आमच्या नांवान आमकां वळखाता आमचें सगळें जिवीत सोलोन वचो आमचें जिवीत असो धनी राय तो ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमचे खातीर राखोन आसा आमकां हर एकल्यागे पळयता आनी त्या देखून ताणें म्हणलें कस्तांतल्यानो वजन वयतल्यानो म्हजे सशी येया हांव तुमकां विशेव दितां आज तुमी हांगासर आयल्यात ह्या ताज्या पांयां तळ तुमी आयल्यात तुमच्या जिविताचें वजें तुमच्या जिविताची पिडाशिडा तुमच्या जिविताचे कश्ट नश्ट तुमच्या जिविताचे समस्या घेवन हांगासर आसात मोगाच्या भावा आनी भयणी तो तुमकां पळयता तुमचे खातीर आनी आमचे खातीर ह्या उंड्या रुपार तो लिपोन आसा आनी तसो सांगत ह्या आराधना वेळार विशेष जावन आमकां दिवन आसा आमच्या हर एकल्या लागीं उलयता मोगाच्यानो तर त्या सुमयाक आमचें सगळें काळीज मौन आमचें जिवीत समर्पण करया संपूर्ण तरान शरणागत जावन त्या जेजूक आमी नामान करया आराधन करया स्तुती करया मोगाच्यानो उंड्या रुपार तूं लिपोन आसा दैवी तुजो मोग वांटून आसा उंड्या रुपार तूं लिपोन आसा दैवी तुजो मोग वांटून आसा कृपेन तूं आमकां नेटून आसा पोवी सांगा तुजो दिवून आसा कृपेन तूं आमकां नेटून आसा पोवी सांगा तुजो दिवून आसा आतो बारी आमी जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका येसोड वंदारा आराधन तुका मोगाळ भवन आनी भयणीनो ओ जेजू आमच्या जिविताचो आसरो तो ना म्हाका आनी तुका जीव ना तो ना जाल्यार म्हाका आनी तुका बोळ ना तो ना जाल्यार आमी जियोंक असाध्य सगळें आमचें जिवीत चलोवन व्हरचें थान मोगाचें त्या देखून तुजे बीन ना कोण आमकां दुसरो सोमी आमच्या जिविताचो बरो गवळी एक गवळी ताज्या तबेन असल्या शेळयांची जतन करता त्या दिशेन आमचो सोमी दिसभर तो ग्रास आमकां दिता दिसभर तें जिवितान आमकां कितें गरजेचें दिता दिसभर तें जिवीत आमचें चलोवन व्हरता सक्कड वायटा विघ्ना अवघडांतलें आमकां राखोन व्हरता त्या देखून म्हज्या आनी तुज्या जिविताचो एकच थारो म्हळ्यार तो ना जाल्यार आमकां बोळ ना सकत ना आमचें सगळें जिवीत तोच मोगाचें न्हू संपूर्ण तरान आमकां वळखोनसो जानासो सोमी तोच त्या देखून आमी म्हणया तुजे विने ना म्हाका कोण दुसरो सोमी हांव तूं म्हजो गवळी म्हज्या जिविताचो एकच थारो तूं म्हणलें वळखोन
त्या जेजूक आमचे जिवीत समर्पण करून त्या जेजूक आराधन नमान स्तुती आमी करया. स्वादी जेजू तू आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादी जेजू तू आमचो आसरो, तुझे विना कोण आमकां दुसरो. सौम्या जेजू तू गवळी बरो, तू आमचे जीन येसो एक स्तारो. सौम्या जेजू तू गवळी बरो, तू आमचे जीन येसो एक स्तारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका सुम्या. आराधन तुका कृपे सागरा. आराधन तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका येसूण वंदरा. आराधन तुका सोडवंदरा. आराधन तुका येसूण वंदरा. आराधन तुका. आराधन तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. स्तुती तुका सुम्या जेजू. नमान तुका सुम्या जेजू. प्रणिपा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या. वंदन तुका. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगळा जेजू, या घडये या बहु पवित्र सक्रमेतांत तुझे हजरपण आमी सक्कट भोगतां सोम्या. तू गरज या उंड्या रुपार हजर आसाय. आमकां हरी एकल्यागे पळयताय, आमकां हरी एकल्यागे आपडताय, आमकां हरी एकल्यागे तुवें लागीं हाडलाय सोम्या. आज आमी आयिल्ल्या न्ही, तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. तुवें हांगासर येवचो तो अवकाश दिलाय. तुज्या हजरपणाचे भाग तुवें आमकां दिलाय आनी तुमचो खुद्द आमचे खातीर हांगासर हजर आसाय सोम्या. त्या देखून आमी तुका आराधन करता, नमान करता, स्तुती करता सोम्या जेजू. हांगासर हजर आसलेल्या हरी एका भाव भयणीक आनी ह्या विविध माध्यमां मारिपात गांवांतावन परगांवांतावन या आराधनांत वांटेली जावच्या हरी एका भाव भयणीचेर तुजी कृपाळ आशिर्वादां घाल, तुजी मोगाळ दिश्ट घाल. तांकां हरी एकल्याक तुज्या पांयां तळा ह्या घडी हांव समर्पण करता सोम्या जेजू. प्रत्येक जावन त्या पयशिल्या गांवांतावन ह्या आराधनांत वांटेली जाताना तांचे कश्ट दूख तुज्या पांयां तळा समर्पण करतना तांकां खाम नासतना कश्टाचा हरी एकल्याक सोम्या तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. तांचे दूख पळय, तांचेर हरी एकल्याचे तुजी नदर घाल. तांचे संगत राव, तांकां निरंतर सांगत दी. तूं आमचो सोमी सांगत दिवचो, आदार दिवचो सोमी म्हणलें. तांकां हरी एका घडये भोगूंक दी सोम्या. सोम्यांचे जो तुका जावं आराधन नमान महिमा स्तुती होगळाप आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 सगळं आमी बसया मोगाचें. आयच्या वांजेलाचेर आमी नदर घालें जाल्यार 38 वर्सांत हांव न्हू त्या बेसाईदा थोड्या लागीं तो आरिगार पडोवन आसलो मोगाचें न्हू. त्या बेसाईदा थोड्या लागीं 30 आनी 8 वर्सांत हांव न्हू. एक घडी ताची परिस्थिती आमी समजून घेवया मोगाचें न्हू. 1-2 दीस न्ही, 1-2 म्हयने न्ही, 1-2 वर्सां न्ही, 38 वर्सांत हांव न्हू त्या तळ्यांत उदक घालतना आपूण देवान जाल्यार आपूण बरो जातलो म्हणल्यार त्या आशेन थंयसर राखून रावल्लो मोगाचें न्हू. आशेवन थंयसर आसलो मोगाचें न्हू. आनी कोणी म्हाका कुमो करीत गे म्हणल्यार आशेन थंयसर आसलो मोगाचें न्हू. कोणी ताका कुमो करुना. 38 वर्सांत हांव आनी असल्या व्यक्तीक जेजू लागीं येता मोगाचें न्हू.
जेजू लागीं येता, जेजू ताचे लागीं उलयता, जेजू ताका विचारता तुका बरो जावं कशी आसा गी, आनी जेजू म्हणटा उठ, घे तुजें हांतोळणो आनी चल. ताका त्या घडये बरेपण मेळ्ळें मोगाचें न्हू, ताच्या हातपाय गांठीक बरेपण मेळ्ळें. तो त्या उदकांत देवोंक आशेतलो, पूण जिविताची जर तें उदक ताचे लागीं आयलें आनी तें उदक जावन आसलें जेजू क्रिस्त मोगाचें न्हू. त्या देखून तो जुवांव सोवांजेल अध्याय 4 आमी वाचलो जाल्यार समारियेच्या स्त्रियेक जेजून म्हणलीं उतरां, जर तर कोण तुजे लागीं उदक विचारता म्हूण तुका कळीत आसतलें जाल्यार तूं ताचे लागीं उदक विचारती. आनी फुडें जेजू म्हणटा हांव जावन आसा जिवी दिवचें उदक, हांव जावन आसा जिवी दिवची झर. जेजून म्हणलें आनी तीच जिवी दिवची झर, जिवी दिवचें उदक त्या थोंट्या लागीं गेलें मोगाच्या, त्या आरिगरा लागीं गेलें. ताणें त्या उदकांत देवा जाय म्हण नातलें, त्या उदकांत देवोंक तो आशेतलो, त्या उदकांत देवोन बरेपण जोडूंक आशेतलो, पूण जिवी दिवचें उदक त्या थोंट्या लागीं गेलें, त्या आरिगरा लागीं गेलें आनी एकाच उतरान ताका बरेपण मेळ्ळें. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आमी कितल्यागी वर्सां जावन कश्टांक बरो, कश्टांनी आसूंक बरो, दुखांनी आसूंक बरो, सोदनेर आमी आसूंक बरो. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, वेळ घडी येताना तस्सो आमकां सोदून वेता, तस्सो आमकां बरेपण दिता. ताचें जावन मेळना म्हणलें तें ना मोगाचें न्हू. एक न्ही आनी एका घडये आमकां मेळटा. त्या देखून आमी म्हणचे सोंसणी खायन त्या आरिगरा बरी आमी राखून रावलें जाल्यार तसो मोग एक दीस आमकां उगडावपा जातालें. ताची जिवी दिवची झर आमच्या जिविताक वालतली आनी आमकां बरेपण मेळटलें मोगाचें न्हू. हें खंडीत आनी हें खंडीत साध्य जाता मोगाचें न्हू. आमी ताचेर आमचो भावार्थ आमी फातेंनी दवरलेल्या वेळार. जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 16 म्हणटा, देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. त्या देखून ताका आमचेर मोग आसा आनी तसो मोग तो अगणित, तसो मोग तो विश्वासपणाचो. त्या देखून ताच्या मोगाचेर आमी दुबाव दवरचो न्हय, तसो मोग आमी अनुभव केल्ल्यानी आमी ही उतरां म्हणूंक जाय. देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. आमी हर एकल्यांनी ताचेर विश्वास दवरूं जाय, आमचो भावार्थ थीर करूं जाय. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कित्याक आमच्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. त्या देखून सांत पावलो रोमाकारांक बरोवन अध्याय 8 वाक्य 37 म्हणटा, जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटले. इल्लेशें न्ही, कालदें न्ही, अर्दें न्ही, संपूर्ण जैत ताचे जावन आमी जोडटा. कित्याक कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सोमयातय आमकां मेळ्ळेल्या देवाच्या मोगात हांव आमकां वेगळीं करूंक शकचें ना मोगाचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. अर्गां तुका सुमयान जेजू, अर्गां तुका सुमयान. वंदन तुका सुमयान जेजू, वंदन तुका सुमयान. नमन तुका सुमयान जेजू, नमन तुका सुमयान. महिमा तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान. स्तुति तुका सुमयान स्तुति जेजू, तुका सुमयान. वंदन तुका सुमयान वंदन जेजू. तुका सुमयान. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तेगून कीर्तन 9 आनी 1 हें आमकां सगळ्यांक मोगाचें. जायत्या जाणांक हें कीर्तन बायपाट जालां. हर एक पटी आमी म्हणटा मोगाचें न्हू. आनी ह्या कीर्तनाची 9 ते 12 वाक्या कितें म्हणटा, सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटे करून घेतलाय, कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तांबासशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी ताका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. पत्राक तुजे पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मगचनो सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुवें तुजें खोटें करून घेतलाय, कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तांबासशी पावची ना.
तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. फातराक तुझे पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. सगळें आमचे दोनी हात अर्द्याचे दवरया. ही उतरां भवार्थान पातयेन आमी म्हणया. ह्या घडये तुका कितेंय पिडा आसा, कश्ट आसा, दूख आसा, सगळें ताका समर्पण दी. ताजेर पातयेनी दवरन, विश्वास दवरन ताका समर्पण दी. तो तुजो मोग करता, ताका तुजो अगणित मोग आसा. उडास दवर भावा भयणी आनी तातूंत ताका समर्पण कर. ही उतरां म्हजे सांगाता म्हणून सर्वेस्पर तुजो आसरो, सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक परमोन्नत देवाक तुवें तुजें खोटें करून घेतलाय. तुवें तुजें खोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. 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 प्रेज द लॉर्ड, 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आमचे दोन्ही हात अर्द्याचे रावून ती दोळे दंबिया. तुमची जबाब तुझो मोग करता सुमियान जेसू. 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 मुजे खातीर मनीस जाल्ल्या तुझो मोग करता सुमियान जेसू. म्हज्या कश्टा दुखांनी म्हाका सांगात दिवच्या. तुझो मोग करता सुमियान जेसू. म्हज्या नांवान म्हाका वळखुच्या. तुझो मोग करता सुमियान म्हजी जेसू. पिडा शिडा गुण करच्या. तुझो मोग करता सुमियान जेसू. भोव पवित्र सक्रमेंतान आजार आसच्या. तुझो मोग करता सुमियान जेसू. दिसपरते म्हाका आदार दिवच्या. तुझो मोग करता सुमियान जेसू. म्हज्या कश्टा दुखा वेळा म्हाका पावच्या. तुझो मोग करता सुमियान जेसू. म्हजी पिडा शिडा सोसूंक कुरपा दिवच्या. तुझो मोग करता सुमियान म्हाका जेसू. हेरांनी दुखयताना बुजोवच्या. तुझो मोग करता सुमियान हांव जेसू. पडलेल्या वेळा उठोवच्या. तुझो मोग करता सुमियान हेरां जेसू. द्वारे निरंतर सांगात दिवच्या. तुझो मोग करता सुमियान म्हाका जेसू. बुजोवच्या. तुझो मोग करता म्हजी सुमियान भोगणां जेसू. समजोवच्या. तुझो मोग करता सुमियान म्हजो जेसू. मोग करच्या. तुझो मोग करता सुमियान म्हजो जेसू. मोग करच्या. तुझो मोग करता सुमियान म्हजो जेसू. मोग करच्या. तुझो मोग करता सुमियान जेसू. तर त्या सुमयाचो मोग करता हांव जाल्यार त्या सुमयाक स्तुती कर, आराधन कर. त्या द्रियेक देवा मान कर. हें गीत आमी गावया. जय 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 देवा बापा पुताक पवित्र आत्म्या. सगळ्यां उबे रावया. ताळयो पेटोवन संतोशान मोगाच्या न्हू. ताळयो पेटतना संतोशान आमी गायतना आमची पिडा शिडा पयस वेता. मदीक समाधान संतोष मेळटा. ह्या कुडींत जायतें बरेंपण वालता. आज्जापा अद्भुतां स्तुती करतना घालतात. पाऊल आनी सिलास त्या बंदडेन आसले सुमयेची स्तुती गायतना त्यो सांकळ्यो तुटोवन पडल्यो. त्या जैलाचे दारवाटे उक्ते जाले. मोगाचें न्हू हें आजाप अद्भुत घडलें. सूर्य आमी जय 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 म्हणटाना सुमयाक स्तुती आराधन नमान दिताना आमच्या जिवितांची कितें आसा सांकळ्यो आसात त्यो सुटोवन पडटल्यो. आमकां सुडका सोडवून लाभचेली. सकट बांदपा जाणले आमकां सुडकां मेळटली. पिडे शिडेंतली सुडकां आमकां मेळटली. भलायकी बरेंपण ह्या कुडींत वालतलें मोगाचें न्हू. त्या पातयेनीन त्या सुमयाक स्तुती करन हें गीत आमी गावया. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू ख्रिस्ता. जय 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 पवित्र आत्म्या. जय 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 प्रिय देवा. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू ख्रिस्ता. जय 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 पवित्र आत्म्या. जय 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 प्रिय देवा. देवा बापाची स्तुती आमी करया. देव बाप आमचो रचणार, आमचो पोसणार, वेळा वेळा प्रमाणे दिसपतो ग्रास दिवचो. विविध मनशां मारी पाद आमची जतन करचो. आमचे सगळें जिवीत चलोवन वचो.
त्या बापाक आमी आराधन करया, नमान करया, स्तुती आमी गावया मोगाचें आंजा संगी गावया आमी महिमा देवाची, आंजा संगी गावया आमी महिमा देवाची, व्हडा ताळ्यान करया आमी स्तुती सोम्याची, व्हडा ताळ्यान करया आमी स्तुती सोम्याची. जय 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 देवा बापा, जय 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 जेजू ख्रिस्ता, जय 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 पवित्रात्म्या, जय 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 त्रिएक देवा. संतोषाची गितां गावन उल्हासाच्या देवाक खाल जाणून उपकार बावडून त्या सुमयाक आमी दिनवासिया मोगाचें तो आमचो सोडवणदार, आमचे जिवीत सुडका सोडवून दिवचो आमचो सोमी, त्या सुमयाक आमी आराधन स्तुती आमी करया. संतोषाची गीतां गावून उल्हास्या देवा, साची गीतां गावून उल्हास्या देवा, काळजांत आवून उपकार बावून दिनवास्या सोम्या, काळजांत आवून उपकार बावून दिनवास्या सोम्या. जय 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 देवा बापा, जय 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 जेजू ख्रिस्ता, जय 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 पवित्रात्म्या, जय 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 त्रिएक देवा. व्हडा मोगान पवित्रात्म्याक आमी आराधन करया, विश्वासपणी सगळ आमी वार्ताची धरया. पवित्रात्मोय आमचो पाराक्लीत दिसपते आमकां सांगात दिवचो, आमकां आदार दिवचो, आमचे जिवीत चलोवन वचो. व्हडा मोगन बापाक आमी आराधन करया, व्हडा मोगन बापाक आमी आराधन करया, व्हडा मोगन जेजूक आमी आराधन करया, व्हडा मोगन जेजूक आमी आराधन करया, व्हडा मोगन आत्म्याक आमी आराधन करया, व्हडा मोगन आत्म्याक आमी आराधन करया. विश्वास पोनी सकळ आमी वार्ताची धरया, विश्वास पोनी सकळ आमी वार्ताची धरया. जय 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 देवा बापा, जय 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 जेजू ख्रिस्ता, जय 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 पवित्रात्म्या, जय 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 त्रिएक देवा. जय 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 देवा बापा, जय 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 जेजू ख्रिस्ता, जय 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 पवित्रात्म्या, जय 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 त्रिएक देवा. हालेलुया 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 We glorify you and Lord Jesus. Hallelujah, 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 shalalala, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळं आमी बसया मोगाचें नांव. आयच्या वांजेलाचेर परत आमी नदर घाले जाल्यार जेजून त्या तोंट्याक एक सवाल विचारलें, तुका बरो जावंक खुशी आसा गे? ताणें खाली जावप दिली. आं, तुका बरो जावंक खुशी आसा गे? ताणें खालें म्हळें, वय सोम्या म्हाका बरो जावंक खुशी आसा तशें म्हळें गे ताणें आयच्या वांजेलान. आं, कितें?
म्हाका मुजो म्हणलो कोणी ना, त्या तोळ्यांत देवोसो मुजो म्हणलो कोणी ना, त्या देखून हांव वयर उरलां 38 वर्सांत हांव न्हू, मुजो म्हणलो कोणी ना. आज मोगाचेनो मस्त जाणांच्या जिवितांत ही बोगणां आसात. म्हजी म्हणली कोणी ना, मुजो म्हणलो कोणी ना, म्हाका आयकोसो म्हणलो कोणी ना. आमी गेले त्या हप्त्यांत ब्रह्मावार रितीर दिल्ली आनी ब्रह्मावार रितीर येताना हांव आनी म्युझिशियन आनी एकलो सांगत आसलो. आमी ह्या विशयान उलोवन आसले हांव आनी उलोवन तर्क करनासतना एक संगत आमच्या दोगांय मदें उलयतना आयिल्ली. आज खावंक जेवंक मनीस बुकेना वा पयशांक वस्तूंक मनीस बुकेना, पूण आज एका लेखान मस्त जण बुकेल्यात राखोन आसात. कोण म्हाका आयकता, कोण म्हाका आयकता, उलोवंक जाय म्हाका, पूण म्हाका कोण आयकता. आतां सगळ्यांक उलोवंक जाय जाल्यार आयकोवचें कोणें. आतां मस्त बरी आमची प्रॉब्लेम जाला तें, सगळ्यांक उलोवंक जायचें, आयकोवचो जन ना मोगाचें आजकाल, आयकोवची मनशां नात. हर एक लागीं तांचे कश्ट दूख सांगूंक जाय, आयकोवची मनशां नात मोगाचें. काल सांजेर एक स्त्री म्हाका 4 वरार हांवें अपॉयंटमेंट दिलें, 4 वरार कॉल कर म्हणलें. कित्याक म्हळ्यार तिका म्हजे लागीं येवंक दादलो बेडरिडान येवंक जायना म्हणाली. ते देखून हांव 4 वरार कॉल करता म्हणाली आनी 4 वरार म्हाका तिणें कॉल केलें. हांवें 4:30 आनी एक अपॉयंटमेंट दिल्लें, तिजें अर्ध्या घंट्यान मुक्त जाता म्हणून. पूण 4 वरार सुरू जालें. 4:05 मिनटां आसतना म्हाका कॉल केलें. 4:05 मिनटां आसतना म्हाका कॉल केलें, उलोवंक सुरू केलें. 4:30 जाल्यार मुक्त दोनचे परिस्थिती नातलें, तितलें तिका सांगूंक आसा. मागीर हांवें काटकरी जायसो पडलें. हांवें म्हळें हांव तुका बुधवारा सांजेर कॉल करता, कित्याक म्हळ्यार हांव इल्लोशें बिजी आसा. आज आनी फाल्यां बुधवारा हांव तुका कॉल करता, हांव उलयतां. कितलें उलयचें, कितलें सांगूंक आसा. तिजें दूख बेजाराय मोगाचें. एक स्त्री मालगडी म्हाका उडास आसा. थोड्या वर्सां आदीं एक स्त्री म्हज्या वळखीची, तिजें सूख दूख पुरो म्हजे कडेन सांगतली, जायते म्हजे लागीं उलयतली. आनी एक दीस तिणें म्हाका प्रॅक्टिकली सांगलें उतरां. ती म्हाका म्हणाली, फादर तुमी म्हजें डस्टबीन म्हणाली, तुमी म्हजें डस्टबीन. डस्टबीन म्हळ्यार खालें, डस्टबिनान खालें घालचें, नाका जाल्लें घालचें न्ही, नाका जाल्लें उडोवन घालचें आमी डस्टबीन न्ही. त्या देखून ती म्हाका म्हणाली तुमी म्हजें डस्टबीन. म्हाका कितें दुखलां, बेजार आसा, गाय आसा, हांवें गदाळी तुमचे कडेन सांगचें, तुमचे कडेन उसारचें. तेज्या म्हाका समाधान मेळटा, मोतीक संतोश मेळटा, म्हाका मस्त सुडका मेळटा फादर. त्या देखून हर एक फावटी म्हाका कश्ट दूख पिडा शिडा समस्या आयल्या तुमचो उडास म्हणजे तुमकां कॉल करचें. तुमी म्हजें डस्टबीन म्हाका म्हणलें. उडास आसा मोगाचें न्हू. आज आमी मस्त जाणांनी असलें डस्टबीन जाय जाय मोगाचें. जेजू आमचें डस्टबीन हांव ना म्हणना. त्या देखून तूं जेजून म्हणलें कितें, तुमी कश्ट येतल्यान वा जन्म वयतल्यान म्हजे सशी येया, हांव तुमकां विशय दितां. ताचे लागीं येवन खालेंय सांगेत, कितेंय सांगेत, आमचें वजें आनी कितें आसा कोडू गडिता सगळें ताका आमी उडयत. तोखाण घेता, तो कोणाय की ना म्हणना, हर एक तोखाण येता. तो आमचें व्हडलें डस्टबीन म्हळ्यार जेजू हांवें म्हणजे हर एक आमचें दूख कान घेवचें, वजी कान घेवचें, आमकां सुडका सोडवून दिवचें, आमचें पातकां कान घेवचें, आमकां नितळ निर्मल करचें जेजू मोगाचें न्हू. पूण आमी कित्याक आजकाल मस्त जाणांक उलयचें, मस्त जाणांक कश्ट दूख आसात मोगाचें न्हू. आमी एकामेकाक पावत जाय, एकामेकाचें डस्टबीन आमी जालें जाल्यार मस्त बरेंपण आमच्या जिवितांत आमकां मेळटा मोगाचें. आनी प्रत्येक जावन हेरांक आमी एक सुडका सोडवून दिल्ल्या बरें जाता. त्या देखून पापा फ्रांसिसान ताणें पाठयलेल्या त्या पत्रांत अमोरिस लेतिशा पापसाहेबान एक अध्यायीत आमकां पाद्रबांक, सिस्टरांक आनी मुखेल्यांक बरोवन ताणें म्हणलें, एकम्पनीमेंट, वी नीड टू एकम्पनी द पीपल, स्पेशली दोज हू आर इन डिस्ट्रेस, दोज हू आर इन सोरो, दोज हू आर इन फियर, वी नीड टू एकम्पनी देम म्हणलें. तो शब्द पापसाहेबान उपाय केलो. आमी निरंतर सांगात दी जाय, निरंतर सांगात दी जाय आनी तांची दुखां आमी पुसूंक आमी प्रयत्न करचे म्हणली. ती उतरां पापा साहेबान म्हणली मोगाचें न्हू. त्या देखून आज असल्या मनशांची गरज आसा समाधीन. उलोवंक सगळ्यांक जाय, उलोवंक सगळ्यांक जाय मोगाचें न्हू. उलोवचे मनशां मस्त आसात पूण आयकोवची मनशां उणें पडल्यात. त्या देखून आमी इल्लेशे कान कश्टांत आसल्यांक, दुखांत आसल्यांक तांचे सांगात बसून इल्लेशें आयकोवंक प्रयत्न करचें मोगाचें न्हू. तें गरजेंत आसा. इसाया प्रवादी अध्याय 44 वाक्य 2 म्हणटा, सर्वेस बरान तुका रचलां, आवयच्या गर्भांत तुका आकारलां आनी तो तुका आदार दितलो. तो आमकां कोणाय की सांडिना, तो आमकां निरंतर आदार दिता. आज आमी
ताची हातेरां जावन एकामेकाक आमी आराध आमी दिवंक आसा मोगाचें तारी करून आमकां कोणी आयकनात आमची म्हणली कोणी ना म्हजो म्हणलो कोणी ना म्हणून बघता जाल्यार मोगाचें हांवें म्हणचें आमचो सोमी आसा तुका कोणी ना म्हणून बघता जाल्यार म्हजो आमचो सोमी आसा मोगाचें त्या सक्रामेंतांत राखून आसा आमी आमच्या मागण्या वेळार तो राखून आसा आमच्या घरांनी तो आसा मोगाचें आमच्या हर एकल्या सांगात आसा तो म्हणटा हांव तुका सांडचो ना हांव तुका केदींच पयस करचो ना भिये नाका बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा तूं म्हजो हांव आसा हांव केदींच तुका सांडचो ना हांव आसा तुका कोणी ना म्हणून बघता म्हजे लागीं ये हांव आसा तुका सोडना तारी करून इसाया प्रवादी अध्याय 41 वाक्य 14 म्हणटा जाकोबा किरकोळ किड्या इस्रायला हलके किडे भिये नाका हांव तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलचो पवित्र देवूच तुजो सोडवंदार आमचो देवूच आमचो सोडवंदार उतरां पळया जाकोबा किरकोळ किड्या तूं किड्या बरी जावंक बरो तूं कीड जावंक बरो इस्रायला हलक्या किडे तूं कीड जावंक बरो हांव आसा हांव सर्वेस्पर तुजो सोडवंदार हांव आसा तुका कोणी ना जावंक बरो हांव आसा म्हणसो सोमी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसा आमकां हर एकल्याचें नांव काडून आमकां बुजयता धैर्य दिता सांगात दिता ही accompanies us each and every moment of our life हर एका घडये आमकां सांगात दिवचो सोमी आसा तर सोमी आमचे लागीं उलोवंक अशें येता आमच्या हर एकल्याचें नांव काडून बुजोवंक अशें येता त्या लागून हें गीत एक चरण वा 2 चरण आमी गावया मोगाचें भिये नाका बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात म्हणल्यार त्या उतरांनी सोमी आमकां आपयता आमकां बुजयता त्या लागून हें गीत गायतना तुमकां कितें पुरो त्या डस्टबिनान घालूंक आसा आज हांगातावन भायर वताना कितेंय वोवन व्हरून वयचें नाका ह्या इगर्जीची बागलां उतरून भायर वतना कितेंय वोवन फाटीं व्हरून वयचें नाका जें कितें हांगा हाडून आयल्यात आज ह्या डस्टबिनान घाला ह्या सोमी म्हणल्यार डस्टबिनान घाला आनी सगळें ताका दिया आनी तो म्हणटा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात हांव तुका सांगात दिता सोमी म्हणटा त्या लागून त्या सोमियाचेर पातयेवन हें गीत आमी गायतना तुमकां कितें पुरो समर्पण करूंक जाय हें सगळें सोमी म्हणल्यार त्या डस्टबिनाक समर्पण करा सगळें ताच्या पांयान तळा भेटोवन दिया मोगाचें आनी हें गीत आमी गावया भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा दोनी आतां आमच्या उस्त्याचेर उदास दवरया मोगाचें आनी हें गीत आमी दिता तुका म्हजो सांगा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका म्हजो सांगा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा मोगाच्या बाबा भयणी कितेंय बे तुका आसा तुज्या काळजा मनांनी कितेंय बे आसा आईचें बे फाल्यांचें बे पिडे शिडेचें बे आसा सगळें ताका समर्पण कर कितें तुज्या काळजा मनान खंत दूख आसा सगळें ताच्या पांयान ताळा समर्पण कर एक सुरो कोणूच ना म्हजी भुरगीं बाळांनी सांडलां ती पयस आसात हांव एकलो एकली आसा म्हजी म्हणली कोणी ना बघता ताका सांग सर्वांनी तुका सांडलां तुका निराश बघता सोमी म्हणटा केदींच सांडचो ना हांव तुका केदींच सांडचो ना बाळा तूं म्हज्या पांयान तळा आसाय हांव तुका सांडिना तूं म्हजो तूं म्हजें म्हण सोमी म्हणटा ताचेर पातयेन दवर विश्वास दवर तुजें बेंबिरांत तुजें एकसरपण तुजें कश्ट दूख ताका सांग ताच्या पांयान तळा समर्पण कर भंय तुका दिसताना खंत तुका भोगताना
तुका दिसताना खंय तुका भोगताना एक सुरो आसून कोणूच नासतना सर्वांनी सांडू उदास जाताना केदीच सांसोना हांव केदीच सांसोना केदीस सांसोना हांव केदीस सांसोना भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय म्हज्या पांयां तळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय म्हज्या पांयां तळा बाबा बहिणी तुका कितें पिडा शिडा आसा त्या देखून तूं निराशे जालाय कश्ट दूख तुका आसा निराशे जालाय बरवसो उणो जाला सांडला निराशे जालाय जाल्यार तुजी पातयेनी सुकता सुलवता म्हणून बघता जाल्यार सोमियाक सांग तुजे पिडा शिडा प्रत्येक जावन तुका वावूंक कश्ट जाता तुका बेजार जाता सांग 38 वर्सां जावन तो कश्टाल्लो पिडेस्त जेजून पळयलें जेजू लागीं सरलो आज तुजी पिडा शिडा ताका सांग तुका लागीं सरता तुका आपोडता तुका गूण करता तुका सुडका दिता सोमियाचेर पातयेनी दवर विश्वास दवर बाबा बहिणी माग सोमी म्हणटा केदींच तुका सांडिना त्या परिस्थितीन केदींच तुका सांडिना हांव आसा हांव तुका गूण करता बाळा हांव तुका गूण करता तुजी पिडा शिडा सोसूंक वावोंक हांव तुका सांगात दिता हांव आसा तुज्या सांगाता तूं एकसुरो न्हय हांव आसा पीडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना पीडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना निराश जावन बरवसो सांगताना पातयेनी सुकून सलवणी येताना केदीस सांसोना हांव केदीस सांसोना केदीस सांसोना हांव केदीस सांसोना म्हज्या बाळा आसाय म्हज्या पांयां तळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगचेनो आयच्या वांजेलाचेर परत पटिया आज साबत तुजे हांतूळ वावन व्हरूंक तुका आडवरलां जुदेव ताका इजा दिवंक लागले आज साबत तुजे हांतूळ वावन व्हरूंक आडवरलां जुदेव ताका इजा दिवंक लागले बरें केल्ल्या जेजूक कश्टूंक लागले साबत एक अडकल जावंक पावलो तांकां बरें करूंक पूण जेजूक कितेंच अडकल जावना जेजू बरें करीत गेलो मोगाचें न्हू कलस आनी एक व्यक्ती म्हाका कॉल करून उलयतना तेजे जिवितांत एका व्यक्तीक तिणें बरें केल्लें आनी बरें केल्ल्याक तिका जायतें आयकूंक मेळ्ळें तिजें नांव पाड जालें त्या देखून ती रडली आनी म्हणाली फादर फाटल्या 6 दिसान जावन देदेस्पर जालीं कांगाल जालीं निराशे जालीं हांवें इतलें बरें केलें फादर पूण म्हाका फाटीं मेळ्ळें वायटच म्हजें नांव पाड जालें म्हजें नांव पाड केलें आमच्या कुटुंबांत समस्या जाले हाका लागून मोगाचें न्हू थोडे बडी आमकांय असलो अनुभव जाला जावंक बरो आमी बरें केलां आमकां वायट फाटीं मेळ्ळां थोडे बडी बरें करूंक अवकाश आसले आमी बरें करूं ना
आमी ते अवकाश गोळसोनांत आनी एकल्याच्या गरजांक आमी पावोना मोगाच्यानो. पूण जेजू कितें म्हणटा, म्हज्या नांवान एक कॉप शेळे उदक लेगून तुमी दिलें जाल्यार तसो प्रतिफळ तुमकां सुख आसना. सगळां एक घडी आमी दोळे धांपया, आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर दवरया. म्हाका बरें करूंक अवकाश मेळटना हांवें बरें केलां गी विचारया. आज त्या आरिगरा परी म्हाकाय कोणी म्हणटा की मुजो म्हणलो कोणी नातुल्लो, मुजो म्हणलो कोणी नातुल्लो म्हणलो कोणी व्यक्ती आज म्हजे मुखार रावन म्हणटा की ते म्हणूंक हांवें अवकाश दिला गी. कित्याक असल्या व्यक्तींच्या गरजांक हांव पावोना गी. मोगाच्या बाबा भयणी, आमकां विचारया, बरें करूंक अवकाश मेळटना हांवें बरें करूना गी. जेजूक अडकळी आसल्ल्यो साबत जाल्यार तो बरें करूंक गेलो. आमकां अडकळी नासतना आमी बरें करूंक मुखार गेल्या गी. कोणी एकलो बरें करतना त्या बरें करच्या व्यक्तीक आमी सांगात दिला, प्रोत्साह दिला, शाबासकी दिला, ताचे विशयान आमी बरें उलयल्या. वा असल्यांक नाश करूंक, तांचें नांव पाड करूंक, तांचे विशयान वायट उलोवंक आमी हेरां सांगता मेळ्ळ्या गी. एक सांगणी आसा, तुका बरें करूंक जायना पाड करिनाका. बरें करूंक मोडना वणना पूण पाड करिनाका. बरें उलोवंक मोडना वणना वायट उलयनाका. आमी खंय आसा मोगाचे न्हू, आमी खंयसर आसा. जर आज आनी एकलो कोणी म्हणात जाल्यार म्हजी म्हणली कोणी ना, म्हजो म्हणलो कोणी नातल्लो, म्हजो म्हणलें कोणी नातल्ली. आज आमी देवा म्हाका सुखीदार जावन आसा मोगाचे न्हू. जर तर कोणी एकले म्हणटात जाल्यार सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत चित्रान आसलें तांचे मदें गरजेवन म्हणलो कोणूच नातल्लो. तांचे मदें गरजेवन म्हणलो कोणूच नातलो. न्हय पयशांनी वस्तूंनी हर एका रितीन एकामेकाक ते बावतले, एकामेकाक बुजयतले, दैट दितले, सांगात दितले. आज आमी तें केलां गी. आमी करूं ना जाल्यार सुमया कडेन बक्षाने मागया, आमच्या पातकाची दूख धरया मोगाचें न्हू. सगळं आमी दिबी घालया, दोळे आमी धांपया. आमच्या पातकाची दूख धन सुमया, म्हज्या तुका हांव उलो मारता, म्हज्या पातकान जावन म्हाका नितळ कर म्हण त्या सुमया कडेन ह्या घडी म्हणया. हें उदक पवित्र उदक आमचेर पडटना ह्या पातकांत हांव आमकां धुवन नितळ करूं भलायकी बरें. आज आमी पळयलें तें उदक वाळटलें, वाळिल्ल्या हर एक कडेन जीव बरेंपण वाळटलें. हें पवित्र केल्लें उदक आमचेर पडटना आमकां ही भलायकी बरेंपण हाडून दी. आमची पातकां पुसून काड नितळ करून दी, सुडका सोडवून हें उदक आमकां जोन दिवन दी म्हूण आमी मागया आनी आमच्या पातकाची दूख धन बक्षाने मागया. सोम्या मुजा तुका तानेला, सोम्या मुजा तुका तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागी सोम्या वसो आमी, तुजे लागी आसा लुटा जिविताची. कोणा लागी सोम्या वसो आमी, तुजे लागी आसा लुटा जिविताची. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र, तुझे संगी रावो म्हाका फावो कर. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र, तुझे संगी रावो म्हाका फावो कर. सोम्या मुजा तुका हांव ताणेला, सोम्या
आसरो सोडून तुझो आयला सोम्या आसरो सोडून तुझो आयला. मोगाचनो आतां ही तेलावणी आमी घेता. ह्या तेलावणी मारी पाती भलायकी बरेपण ह्या कुडीन वाळून दी म्हणून आमी मागया. प्रत्येक जावन ही तेलावणी आमी घेता आसतना देव आपोवन ह्या खातीर मागया. ह्या भुरग्यांचेर आमी त्या लायतना विशेश जावन ह्या भुरग्यांक देवाची खुशी मांडवळ जाल्यार ताच्या आपोवण्या पाळो दिवंक ताच्या शेतान वावरूंक फुडें सरूंक कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. आनी आमकांय देव आपोवन ह्या खातीर मागोवंक वावरूंक विशेश कृपा सकत ह्या मागणे मारिपार लाभोवन दी. आमचें दूख पुसून काडून दी, आमचे कश्ट हाळू करून दी आनी आमकां भलायकी समाधान संतोश ही मागणी लाभोवन दी म्हणून आमी मागता आसतना पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. देवाच्या पवित्र आत्म्यान देवोन ये आमचेर हरी एकल्याचेर, आमच्या कुडींत देवोन ये, आमच्या कुडीच्या शिराशिरांनी वाळोवन देवोन ये आनी आमकां संपूर्ण बरें कर, गुण कर, तुज्या सक्तेन कुरपेन बरमन ह्या घडी आमी मागून ही मागणी आमच्या कपालाचेर आमी घेवया. मोगाचें सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्यामकां पवित्र. सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्यामकां पवित्र. संवसारी पयनार आमच्या सर्गी वाटेन तूं सर, सर्गी बंद्राक आमी पावस. संवसारी पयनार आमच्या सर्गी वाटेन तूं सर, सर्गी बंद्राक आमी पावस. सर्गीतां देवोन ये दैवीक सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्यामकां पवित्र. संवसारांत्या बल्लांका आतका वरवीं कुडी जाल्या आमची काळजां मोना जाल्या धरू. माया मोगान आमकां जियेव शिक, मोवाळायेन आमकां दयाळ आमकां कर शांती समाधानेन सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र. सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र. संवसारी पयनार आमच्या सर्गी वाटेन तूं चल, सर्गी बंद्राक आमी पावस. संवसारी पयनार आमच्या सर्गी वाटेन तूं चल, सर्गी बंद्राक आमी पावस. सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्यामकां पवित्र. मुनीस रचनाराक विसरता,
पातका काळो कांतोनी सर पडता देवा थंयचो मनीस येता ताका ससान जिवीत लाभता अंतस्करणांनी आमच्या सदां सुल ओविजीनी जिये शिक सर्गीतां देवोन ये दैविकात्म्यामकां ओविक सर्गीतां देवोन ये दैविकात्म्या आमकां पवित दिंबी घालया मोगाचेनो सुमियाचो आशिर्वाद आमी जोडूंक वेता हे घडी आमकांच परत सुमियाच्या पांयां तळे समर्पण करुया जे कितें तें सवां काल समानांत आसात परत एक फावटी सुमियेच्या पांयां तळे समर्पण करुया आमचे सगळें कुटुंब तुज्या पांयां तळे हाडया आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक आसान्य सोडा आसा काडया गांवांत तशें परगांवांत आसली आमची भावंडां हर एकल्या भुरग्या बाळांक आज आमच्या 10वी क्लासची भुरगीं बोर्ड एग्जाम बरोवन आसात आनी एक एग्जाम आसा त्या एग्जामांत ती बरें करून तांकां करपा मागया इवस जाणां खातीर आमी मागया हांगा एक बरो फुडार बरें जिवीत आमच्या कुटुंबांत आसच्या मालगडी प्रायवंत पिडेस्त भावंडां तांचो विशेश तरेन उडास करून सुमियाच्या पांयां तळान तांच्या खातीर मागया कोणी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांच्या खातीर मागया आमच्या कुटुंबांत हांव देव आपोवणी बोलच्या खातीर आमच्या तरणाट्यांनी देवाच्या आपोवण्या पाळो दिवच्या खातीर आमी मागया आमच्या धर्मीकां खातीर याजकां खातीर मागया कितलो त्याग सॅक्रिफीस करून वावर करन आसात जायत्या जाग्यांनी मिसांव वावर करन आसात ह्या सकड याजकां धर्मीक भाव भयणी खातीर मागया आमकां लाभयलेल्या त्या याजकां खातीर धर्मिका मारिपात तांच्या मारिपात आमकां देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर तांचे खातीर आमी मागया कोणी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागया ह्या पवित्र तळा घेवच्या सकड भक्तीक हांगा हप्त्या मदें जायतो लोक हांगासर आयिल्लो कितलींगी जाण हांगासर येवन मागोवन गेल्यात त्या सगळ्यां खातीर आमी मागया ह्या पवित्र तळाक विविध रितींनी जायतीं जाणां दान दिवन आसात प्रत्येक जावन जेवणाक हर एकल्याचेर देवाची आशिर्वादां करपा वाळोवन दी गांवांत तशें परगांवांत आमची दानी आसात हर एकल्यांक देव आशिर्वादांनी भरून दी कुरपेन भरून दिवन मागया त्या लागून सगळ्यां ह्या घडये दोनी हात परत एक बडी सुमियाच्या पवित्र साक्रामेंत उबान धरया आमी मागले सगळ आशिर्वादां मागणी आमचेर वालच्याक आमकां बरेपण लाभच्या खातीर आमी सुमियेची स्तुती करून हे घडये आमी मागया हालेलुया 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 मंगळा जेजू ही भाव भयणी आज कालताना परत तुजो आशिर्वाद घेवंक खातीर एकताना तुज्या कालचा मनाची मागणी तुज्या पांयां तळे समर्पण करतात आज हांगा सत्य आयल्यान सकड बंद अडकळ्या कितें आसा ते बंदड कितें आसा कान उडय सुमिया सुडका सोडवून दी बरेपण दी आनी तांच्या जिवितांत तांणी आशिल्लें बरेपण तांकां वाळोवन दी आनी मागल्या हर एकल्यांचे तुज्या आशिर्वादा वाळय तांचे मागणे तूं मानून घे आनी तांकां हर एकल्याक बरेपण दी तुजी कृपा सगळं तांच्या जिवितांत वाळय सुमिया तुजी पदवी लागय आनी तांकां बरेपण दी सुमिया हांगा तो पाटी येताना सुख सोद्दो समाधान तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक आनी तशेंच ती आराधनान विविध जागे येता विविध माध्यमां मरे बाबा वांटेली जाल्यार हर एकल्याक तुज्या बेसावन दी हर एकल्याक आपोवन तुजे कुरपे देण्यानी तांकां नेटय आनी तांच्या जिवितांत तांकां बरें कर सुमिया तूं बरो कसो तुमी बरें करत मुखार वच अजुनी बरें करताय आनीकी मुखार बरें करत राव सुमिया जेजू तुजी मजत करपा वळून दी सुमिया तुका जावं हरदान नमान महिमा स्तुती हरका होगलाप सुमिया हालेलुया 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 गव्या गीत येद्या व्हडा साक्रामेंतांक येद्या व्हडा साक्रामेंतांक साष्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रूपां बदला नव्यो रिती आदार्या सोलवोन
आवार्ताचे बोल दिव्या जशे बापक प्रशेष बुद्धक उल्लासानी स्तुतीचा पदवी महिमा सस्ना एका स्थळावर सीता तुका दोघांच्या स्पिरिता समासविना वाढता. आमेन. प्रार्थूया. येसु मी आणि जेजू ख्रिस्त ह्या वेळची सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टांचा उडास तू आमकां सोडला आहे. तुझे सोडण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्टरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेत आनी राज करताय सस्नाच्या सस्ना.